आज तुम्ही एमएलएक मेळपाक आयिल्ले हांगासर आयज. सो इशू एक्झॅक्टली खंयच्यान सुरू जाल्लो आनी कितें आसा इशू? इशू इतलोच आसा की जो जेन्ना 1.5 महिने पयलीं हो जेन्ना प्लॅन अवेलेबल करता म्हणून सांगलो सरकारान, तेन्ना सगळ्यांक खबर आसली प्लॅन अवेलेबल केला म्हणून. तसो पयले दीस अवेलेबल केलो, पूण दुसरे दिसूच प्लॅन काडलो आनी 2 दिसांनी वेबसायटी वयले प्लॅन काडले म्हणून कोणाक खबरूच उरोंक ना. तर मागीर फॉलोअप चलतालो पूण इतले सिरियस नासले, पूण आतां 14 तारीख येयली मदीं म्हणून उरलें मातशें. आनी आतां जेन्ना 14 उपरांत कळ्ळें की प्लान नाच तांकां, म्हणटकच आयज एमएलए घेवन विचारचें पडलें, तूं सरकारचो घटक आसा, तूं कितें करता आमच्या खातीर, करता की ना जाल्यार पेडणे तालुका नागरीक समितीन हेच्या आदी पुतळे जळोवपाचे, बाबूची तर तिरडी फिरायल्ली पेडणे शहरांत, हे प्रोग्राम आमकां परत करचे पडटले. हे सरकाराक जर संतपणान जाय जाल्यार आमी सदांच सांगता थंडपणान करात तुमी काम, ना जाल्यार आमकां सगळें करचें पडटलें. इतलेंच. पयल्या दिसा जेन्ना अप केल्लो हो प्लॅन तेन्ना भितर कितें ऑब्जेक्शनेबल आशिल्लें अशें तुमकां कितें आयकपाक आयलें? ज्या लोकांनी तो पळयल्लो तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेलें की मेन रोड आमचो आहा 15 मिटर, जाल्यार जो जी अस्तित्वात नसलेली जी थीम पार्क आहा तेच्या खातीर 45 मिटर, आनी हो दोनूय सायडीन जो रोड काडला 45 मिटर, हो दोनूय सायडीन धाकटे धाकटे रोड आहा ते वाडयले जावपाचे. फुकटची लोकांची 45 मिटराचो स्ट्रेप एक 3-4 किलोमिटर हे करून उडयला, पिड्ड्यार करून उडयला सरकारान. वेर एज जी घरां आसात बारीक बारीक भितर, त्या घरान आतां प्लॅनिंगाचो टायम आसा जाल्यार त्या घरा मेरेन रोड वचपा खातीर कितें प्लॅनिंग करपाचें जाल्लें, तें सोडून नसलेल्या जाग्या खातीर हो सरकार प्लॅनिंग करता. म्हणजे एक्झॅक्टली हो सरकार एक दिल्लीचे खंयची तरी झोपडपट्टी करून उडयतलो पेडणेची, इतलेंच जातलें. दुसरी धारावी तयार करपाची हो सरकार तयार करता, आनी ते जे व्हडले व्हडले प्लॅन काडटा थीम पार्क बीन, मागीर तेच्या खातीर जे लेबर लागतले सादे, म्हणजे हेतून स्किल्ड लेबर नाका, हे अनस्किल्ड लेबरांची एक झोपडपट्टी सायडीक तयार जातली, आनी हीच झोपडपट्टी खंयची, आमचे जे जुनी घरां आसात ही झोपडपट्टी म्हणून दिसतली. कित्याक जातली? जर 500 सारख्या गांवांत 4 लाख तेंच्यांनी रिझर्व केला, जर 4 लाख तूं जर रिझर्व करता जाल्यार 500 गांव आसा 1 लाखांत, मागीर उरलेल्या 3 लाखान 3 लाख एरियेन कोण येवन रावतले? भायले रावतले. ते भायले रावले काय फाल्यां आमदार कोणाचो जातलो, सरपंच कोणाचो जातलो? भायल्याचो जातलो. मागीर ते सांगतले पळय ही जी घरां आसात सगळीं ही आमची प्लॅनिंगानुसार आहात, आनी तुमची आहात ही वांकडी तिकडी आहात, पयलीं तुमची घरां सगळीं मोडून उडोवया, तेन्ना आमच्या वांगडा आज आमदार तरी आहात, तेन्ना आमदारूय आसचो ना. हे सिरियसनेस अजून आमच्या लक्षात येईना. आम्ही पावळे पावळे घरां आसात खुश आहात, पूण ते पावळे फाल्यांत हेच कायदो काडटले की जर फायर ब्रिगेड वचना जाल्यार थंय तुम्ही रावो शकनात, मागीर काबार जातलो इशू आमचो. म्हणून हे सिरियसनेस पेडणेकरांनी घेवपाक जाय. गरज आसा पेडणेकरांची दोळे उगडपाचे की फुडें कितें जातलें तें. आयज खूश जावन गरज ना की म्हाजें सगळें जालां मरे, म्हाजेंय कन्वर्ट जालां, पूण कन्वर्ट जाल्ल्याक प्रत्येक 50 मिटराक एक रोड जाय, आनी तो रोड मागीर तुमकां कळटलें तुमी जें कन्वर्ट करून घेतला तें तुमच्यातल्यान रोड वयता आनी सायडीच्याचो फायदो जातलो. अशें आयकपाक आयलें उदळच्यान की सुमारे 1.5 हजार कोटी 150 कोटी कितें तरी 1.5 कोटी ओके 1.5 कोटी जमीन कन्वर्ट जाल्या म्हणून, ही गजाल कितपत खरी कशी दिसता? जर एका गांवान 3 लाख एवरेज जर धरले जाल्यार सादारण 20 गांव आनी 1 नगरपालिका आसा, मागीर त्या हिशोबान 20 तारीख 60 1.5 कोटी जावचें ना, पूण खंय तरी चड केला जाल्यार आसूंक शकता. किंवां मोपा एअरपोर्टाक थंयसर डायरेक्टूच 1 लाख आसा, 1 लाख कितले एकर आमचें कितलें एक्झॅक्टली 25 कितलें आसा मोपा एअरपोर्टाक 100 एकर 100 एकर समथींग जमीन गेल्या काय 300 एकर कितें गेलें, त्या हिशोबान धरीत हे सगळें करीत जाल्यार 1.5 कोटी जालें आसूं. खूब नंबर पडला, खूब डेफिनेटली खूब आसा. कित्याक एका गांवा खातीर आमकां जर 1 लाख लागता जाल्यार 20 गांवां खातीर 20 लाख लागतले आनी एवरेज जाले. कित्याक हसापूर मिदे आमचे इब्रामपूर मिदे गांव धाकटे आसात, मागीर थंय इतले लागचे ना. धारगळ मांद्रे हे जर व्हडले गांव सोडले जाल्यार बाकी धाकटे गांवूच आसात, मागीर थंय कशें जाल्लें आसा, थंय जाल्ले आसतले की त्या हिशोबान जर धरले जाल्यार हे ट्रिपलीन आसा. आसा लोकसंख्या वोटर आसात आमचे जरिया 70 हजार आनी बाकीचे लोक जाले 1,20,000. 1,20,000 जर पेडणेचें पॉप्युलेशन धरलें जाल्यार हें 5 लाखार पावतलें पॉप्युलेशन, आनी 5 लाखार पावले काय पेडणेकार हरशीच दिसचो ना. कित्याक तर भायले येतात ते कोण गरीब मनीस हांगा येवचे ना, ते येतले पॉश मनीस. आनी आमचे पुलीस आतां जर झगडी जाली जाल्यार ते पुलीस तेंच्या वटेन रावतात, आमच्या वटेन लोकां वटेन रावना. आनी इतले जर लोक 5 लाख लोक येयले जाल्यार आमचे सादारण बरो म्हणून समजपी सुद्दां माणूस गरिबान धरलो वयतलो. कित्याक आमचे तेंचे कडेन रेटूच आसा स्क्वेअर मिटराक 5 हजार, स्क्वेअर फुटाक 5 हजार, आनी आमचो स्क्वेअर मिटर 1.5 हजारांत मेळटा, 5 हजारांत मेळटलो तेंकां 10 पट सवाय मेळटा म्हणून ते घालून घेतात हांगा. हे सरकारान आशा इतली करची न्हू. कित्याक कितले तुमी खावन खावन कितले खातले,
की फुडले लोक तुमकां हांव श्राप बी मानिना पूण म्हणटा एक वायट हें तुमचें उरतलें की कितें खावप माणूस म्हणून तुमी जगांत लायक ना अशे आयचे राजकारणी आसात इतलेंच तांकां म्हणचें दिसता. हातूंत बद्दल हांवें पळयली खुबशे जाण उलयताले हांगासर की चडशे गोंयचे भायले जे आसात तांचे ओनरशीप आसा आनी तांचे चडशे कन्वर्ट जाले कितें जाले अशें आयकपाक येता. नक्कीच हे तेंचे खरें आसतले कित्याक खरें आसतले कित्याक गांवांतल्या कोणाकूच खबर ना कोणाची जमीन कन्वर्ट जाल्या ती म्हणजे डेफिनेटली कोणाक तरी धरून कन्वर्ट केला आसतली म्हणजे तेंची ब्लायंडली पिशाल घेवन पेंटाचे अशें मारूंक नासतले खंय तरी तेणी सांगला भायले लोकूच एप्रोचेबल आसात आनी ते तितले तांकां पयशे दितात म्हणून हेंचेर एक व्हडलो विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय कोणी हो जो प्लान काडला तेंचेर सगळ्यांचेर एक विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय ही गरज आसा. आनी प्रमोद सावंत एक बरो मनीस डॉक्टर मनीस तर तेणी हे माणुसकी नसलेल्या मनशांचेर इन्क्वायरी करची हे ऑफिसर आहात तांकां स्पेशली आमचो डेप्युटी टावन प्लानर आसा तो सगळे जाण सांगतात व्हडलो करप्ट मनीस म्हणून म्हाका खबर ना अजून पूण तो सांगता जाल्यार प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे माननीय मुख्यमंत्री आहात त्यांच्यानी ह्या अशा करप्ट मनशाचेर करचे आणि दाखवून दिवची तो एका देशभक्ती पार्टीचो देशभक्त असो मुख्यमंत्री असा म्हणून. आतां वदळच्यान तुमी जायते इश्यूज काडले हांगासर आनी तातूंत मुख्यपणान येतालो तो एम्प्लॉयमेंटाचो सुद्दां ताजेर तुमी कशें एम्प्लॉयमेंट म्हणजे एक तेंच्यांनी पळयला जर रेट पळयली पॉप्युलेशन आनी रेट ऑफ एज्युकेशन जाल्यार पेंडे हो ग्रॅज्युएटान हायेस्ट आसा रेट पेंड्याची पूण हे आमचे दळबद्री म्हणटा हांव अशी म्हणना पूण दळबद्री राजकारणी आमकां प्रोजेक्ट दिताना कसले प्रोजेक्ट हाडटात आमचो थीम पार्क हाडला तेतून 85 लेबर लागतले हाऊसकिपिंगाचे पळयतले स्किल्ड लेबर झिरो हे स्किल्ड लेबर ना हाडप म्हणून हांकां डॉक्टर प्रमोद सावंत खरेंच नांव डॉक्टर म्हणटा हांव इज डॉक्टर आसतना तो अनस्किल्ड लेबर आमच्या माथ्यार कित्याक मारता तूं वेर्णा सारक्या लागून सगळे स्किल्ड लेबर आसले आमकां फक्त असली गजाली दिता तूं तेणी चिंतपाचें पेंड्यांक तो मुद्दम मागास दवरूंक सोदता काय हेंचे कितें रिव्हेंज आसा हेंचेर हेंच्यांनी तो चिंतचो कित्याक एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टीन पेंड्याचेर खूब अन्याय जाता पेंड्याचो शिकलेलो भुरगो खंयच ताका काम मेळना तो मागीर खंयच्या तरी साध्या कामांक वचपा खातीर ते प्रवृत्त करतात जर पेंडे साधन संपत्तीन म्हणजे मोपा सारको येदो व्हडलो प्लॅटो आनी खंयच गोंयांत मेळोंक ना मोपात मेळ्ळो मग थंयसरल्या लोकांक तुमी गरीब दवरतात आनी तांकां तुमी चिल्लर प्रोजेक्ट दितात हेचे हाऊसकिपिंगाचे आनी बाकीच्या लोकांक बरें दितात हें कितें चल्लां तुमचें. लास्ट प्रश्न आनी म्हत्वाचो प्रश्न तुमी जेन्ना म्हणटा की एका दिसा खातीर तो दाखयलो आनी मागीर नात आतां खंयसरूच ना हेजे फाटलें इंटेन्शन सारकें चुकीचें दिसता. डेफिनेटली इंटेन्शन आसाच कित्याक एकाच पयल्याच दिसा हो 45 मिटराचो रोड नसलेल्या गजालीक दिलो मागीर आसलेल्या गजाली खातीर आमी सांगूं शकता आसले अरे बाबा अमक्याच्या घरा कडेन अजूनय रोड ना स्वातंत्र 61 जाले आमचे तर अजून मेरेन ह्या आतां 60 वर्सां आमी तांकां रस्तो दिवंक शकोंक ना अरे हो एक संदी आसली तेंच्या घरा कडेन रस्तो प्लान करपाक मागीर ती संदी तुमी घालयतात ही स्वातंत्र्याच्या आतां 60 वर्सांनी जर आमी तेका प्लानिंगाचे टायम येयला सगळ्यांक सगळे दिसो शकतात म्हणजे वॉट्सॅपा सारखे सुविधा जावन सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन पावता त्या टायमार जर आतांय आमी तांकां दिवंक ना जाल्यार तुमी दुसऱ्या वटेन कितें करता दिल्लीकारांक हाडून भरता हांगा मागीर ते जेन्ना बरें जातले आनी आमचे कॉलनी ह्यो झोपडपट्टी जातल्यो म्हणून हे झोपडपट्टी जातली आमचे वाडे म्हणटात आमी वर्रात म्हणटा हो म्हाजो वाडो हो प्रत्येक वाडो एक झोपडपट्टी आसतली कित्याक एकामेकाची पावळी एकामेकाक तेंकोन आसा आनी हेच्या खातीर सिरियसली सरकारान चिंतप पयलीं आसा तांकां सारकें दवर आमी कितें सरकाराचे घोडे मारूंक ना तूं आमच्याच मतांचेर निवडून येयल्यात आनी आमकां हे त्रास करतात तुमी तुमी दिल्लीकारांचे पयशे घेवन बसतात पूण आमचे मतां आमची तुमकां पूण हे लक्षांत घेयात. खूप महत्वाची गोष्ट त्यांच्यानी आज मेमोरंडम दिला जो जीत आरोळकर हांचे थ्रू हिज एक्सिलन्सी गव्हर्नर ऑफ दी स्टेट गोवा प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल CM आणि चीफ सेक्रेटरी हांकां तांच्यांनी हो मेमोरंडम सुपूर्त केला तातूंत तांच्यांनी सारखे बरयल्ले आसा की विदाऊट कन्सर्निंग लोकल पीपल कारण खरें म्हळ्यार जेन्ना प्लॅनिंग जाता तेन्ना लोकल लोकांक घेवप भरपूर गरजेचें आसा हे वयल्यांच्यान थापले गेले आसा तांचेर हे तांचें म्हणणें आसा जर असो कितें प्लॅन आसा जाल्यार तांकां पयलीं दाखोवचो आनी ऑब्जेक्शना खातीर दवरचो अशें हांगासरले ग्रामस्थ आसा ते आयज जीत आरोळकर जे तांचे हांगासरले रिप्रेझेंटेटर आसा जे हांगासरले गोंय सरकारा खातीर रिप्रेझेंटेटर आसा एक MLA आसा तांकां ते मेळोंक आयले सर थँक्यू वेरी मच देव बरें करू तुमी उलयले म्हणून थँक्यू. म्हजें नांव हेमंत चोपडेकर आगोडे चोपडे वॉर्ड नंबर 7 तुमचे वांगडी हो म्हाजो सरपंच पयलींचो हो म्हाजो आतां प्रेझेंट सरपंच दिपाली म्हाजी वॉर्ड मेंबर वॉर्ड नंबर 6 एक्झॅक्टली आतां जो न्यू प्लॅन जो म्हणटा तातूंत कितें इश्यू जाला आतां सद्या पळय कालूच आमकां हें खबर कळलां की आख्खो आमचो चोपडे आग्रोडर साखर रावन लँड सेटलमेंट जाला म्हणून तर मेजर इश्यू कितें आहा आमची 40 घरां SC कम्युनिटीची आनी आतां कितलीं वर्सां आमी तिंगा रावता पिड्येन पिड्ये गेले हांव कितले पिड्ये गेले आसतले
आनी आमकां लास्ट आमच्या ग्रामीण आमी आंदोलन केल्लें तिका मोर्चा काडले तेन्ना ते सगळे बंद जाल्ले आनी आतां लेटस्ट काल खबर कळ्ळें की हें जालां म्हूण आमकां आयकून शॉक कहो जालो. आतां 40 घरांक जर अन्याय मेळना जाल्यार रॉंग न्हू, म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता डिस्ट्रीब्यूट मिनिस्टर आनी गोंयच्या सीएमांक प्रमोद सावंतांक. आयज हांव मुद्दम एक गजल सांगूंक सोदता हिंगा. जेन्ना आमच्या बाबासाहेब आंबेडकर गार्डनान टावर येयलो तेन्ना आदरणीय कलाश्री मनोहर भाई जितो हारलो आनी आमी गेल्ले आनी तेन्ना युद्धाचो अध्यक्ष हारलो. तेन्ना भाईक म्हणलेले, भाई पळय तुजे हल्लो डायनामीक मनीस आसतना गोंयांत जर अशें बाबासाहेबाच्या गार्डनाचो टावर येता जाल्यार एक खंताची गजल. मागीर तेन्ना टाबोटोप फोन केलो पोल्युशन टावराक आनी बोन केलो. म्हणून आयज हांव मुद्दम प्रमोद सावंत सराक सांगूंक सोदता, आयज जर मनोहर भाई हारलो जाल्यार आमकां खऱ्याक न्याय मेळता हारलो. म्हणून तरी म्हणटा हांव, तूं एक डायनामीक सीएम आनी तूं दोतोर, तुका दोतोर म्हणजे तुका सगळ्यांची काळजी आसता. म्हणून तुका सांगता एससी कम्युनिटीची इतली हालत पळोवंक नाका, जी हालत जाल्या पळय हेचेर मातशें लक्ष घाल आनी आमचो प्रॉब्लम सॉल्व कर. तसो आमच्या मोदल्या वाड्या आमच्या दिपाल लिंगू तेज्या वाड्यार ती मोसुंडी हा, तिंगा तेणी लक्ष घालचो. हांवें की मुसुंडी एक आशिल्ली ती थंयसरली प्लॅनाचेर नात अशें कितें तरी जाला कितें? हय, आजून प्लॅन खबर ना न्हू. सपोज आसली ती आमची पयली मुसुंडी हारली ती मागीर ते प्लॅनान नात जाली. म्हणून ही सर ही व्हडलो सिरियस मॅटर हांव, म्हणून सीएमांक पत्तान रिक्वेस्ट करता हेजेर मातशें लक्ष घालचो म्हणून. ओके ओके, सो तुमी हो प्लॅन जेन्ना आतां येतलो तेन्ना परत तुमी सजेशनां दितले? हय, शो दितले. आनी सर आमचोच विशय ना, आमी सीएमाकूय लेटर केला की हर गोंयच्या एससी कम्युनिटीचो होच प्रस्न हा मसुंडीचो मशाण म्हणूचो. म्हणून हेजेर प्लीज आमची रिक्वेस्ट आहा फूल पंचायतीची की सर सीएमा लक्ष घालचो आनी आमकां न्याय दिवचो एससी कम्युनिटीक प्लस आमच्या मुदल्याच्या लोकांक. सांगपाचे म्हणल्यार आतां एक सोर्सीस म्हणल्यार एक कित्याक आतां प्लानूय नासलो कारणान आमकां सांगूकूय शकना कितकी एग्जॅक्ट स्क्वेअर मिटर सेटलमेंटान येयल्या तशी. पूण आयकल्या त्या हिशोबान म्हणजे कोणें एक सोर्सिसा प्रमाणे वॉर्ड नंबर 7 जो जावन आसा हेमंताचो, तेंची एक तेंची कम्युनिटीची एक मसुंडी आसली, ती मसुंडीत फूल सेटलमेंटान हाडल्या म्हणटा. सो हांव म्हणटा एक तो एक पंच मेंबर आतां ताका तरी कळपाक जाय आसलें की बाबा आमची मसुंडी जी आसा ती सेटलमेंटान हाडटा म्हणून. ताकाय कन्सर्नान ना, हांव एक एक्स सरपंच कित्याक हांवें आतां रिजायन दिवन आतां प्रेजंट सरपंच आसा. पूण म्हाकाय नॉलेज ना की असो प्लॅन चेंज जावपाक आसा, बॉडी कॉन्फिडन्सान ना. सो प्लॅनूच सारको लोकांक दाखयना तेन्ना हें कन्फ्युजन उरतलेंच सारकें. सो हांव कितें म्हणटा 5 तारखेर सो आतां सगळ्यांनी सांगलां तशें की तो प्लॅन हाडून ते डिस्कस करचे. आनी म्हाका अशें दिसता की TCP मिनिस्टर आनी आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां हॅल्प करतलो आनी हे आमचे जाता ते प्रॉब्लम हॅल्प करतलो. तशेंच आमचो लोकल आमदार आमचो जीत भाई आरोलकर आसा, तोय आमकां तेणें सांगला तो आमच्या वांगडा सदांच आसा आनी ह्यान फुडें आसतलो. सो हेजेर आमी आसा सद्या 5 तारीख मेरेन तुमकां प्लान जो पयल्या बगर आमी तुका फुडें कांय सांगूं शकना. सो सारकें तांचें आसा. एक गजाल आमी जी आत्तां जशें म्हळें की जेन्ना हो प्लॅन लोकांच्या मदीं ना सजेशना खातीर तेन्ना कन्फ्युजनां खूब जातलीं. हें कन्फ्युजन जावपाक जायना जाल्यार जें सरकार आसा तांचें हें दायित्व आसता की तांणी प्लॅन लोकांच्या समोर दवरपाक जाय, प्रत्येक पंचायतीन दवरपाक जाय की हो तुमच्या खातीर आमी प्लॅन केला. लोक सांगतले बरोबर आसा वायट आसा, आपलें घर सारकें आसा, आपली वाट सारकी आसा काय ना ते, तेन्नाच म्हाका दिसता खंयच्याय गांवची उदरगत जातली. आणि आयकपाकूय खुबश्यो गजाली आतां उलयताले तेन्ना आमकां आयकपाक येतालें की जायते असे बिगर गोमंतकी आसा तांकां फायदेशीर जावपा सारखे असो हो प्लॅन आसा असो एक तर्क आसा. हे सगळे क्वेश्चन मार्क्स निर्माण आसा लोकांच्या तकलेन. हे जर सारखे न्ही जाल्यार सरकारान बेगींतल्या बेगीन फुडें येवन हाजेर एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाय. अँड थँक्यू. म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन तुमचे प्रॉब्लम हय सांगा. तर सांगपाक म्हटलं आगरवाडा चोपडे हो धाकटुलो गांव आहा. चोपडे स्टार्ट जाला पळय मांद्रा तेगेर आमची बॉर्डर आहे हेवटेन आमचे मोजे जिमेरा. सो आमचो गांव इतलो धाकटो आहा, तेंच्यानी आतां हे सेटलमेंट आयकूंक येता पळय. ते सेटलमेंटान म्हाका दिसता आमचे जितले गांवान आगरवाडा चोपड्यान लोक आहा पळय तितली लोक वस्ती थंय रावूंक शकता. आनी आख्या पेडण्यान म्हाका सांग इतले हेंच्यानी आतां 1000 कितें तरी स्क्वेअर मिटर हें केला पळय सियर. हय, ते आतां इतलो अमाउंट आतां मेळ्ळा पळय एक सोर्सीस कितें आयडिया मेळ्ळा ते हितून. म्हाका दिसता फाल्यां फुडले 10-15-20 वर्सां उपरांत खंय तरी आमदार सुद्दां वर्मा शर्मा हे येवपाक टायम जावचो ना. ते जर फाल्यां येवन जर हांगा बसती जर बसय तेंची जर वोटींग जाय जाल्यार आमी खंय तरी कमी उरतले. गांववाले आगरवाडा चोपड्यान कितले आहा थंय मोर्जेन खंय तरी एक आहा, पूण मोर्जेन पासून आयकूंक येयला सोर्सीस की बरो व्हडलो अमाउंट खंय तरी कॅप्चर केला. फाल्यां वर्मा शर्मा मोदी आनी कोण कितें आहा पळय फाल्यां आमकां दिसता आमच्या फ्युचरांत कोण आहा पळय तांकां ते रूल करतले. आनी आमी गोंयकार म्हणून खंय तरी अशेंच उरतले घरा. आमी काबार, आमच्यानी कांय फ्युचर ना. फाल्यां जॉब IT तेंच्या कडेन पयसो आहा, गोंयकारां कडेन कितें आहा. सरकारान हाजेर विचार करपाक जाय जो अजून करूंक ना. डेफिनेटली करूंक जाय आनी हो सारको सिरियस मॅटर आहा, तो खरोच घेवंक जाय लक्षांत. कित्याक आयज जर घेवंक ना जाल्यार गोंय फुडें काबार. गोंयकारांचे कॉमन आमचे बारीक मेना जे लोकल जो कोण आहा पळय जो डेली बेजिसार चलता
तो काबार कंप्लीटली काबार जॉब मेळटा भायले सगळे इंडस्ट्री पेमेंट कितलो येता गव्हर्नमेंटान अजून एक सेट पेमेंट करूंक ना की बाबा पर पर्सन एम्प्लॉयमेंट जो हे आहा ते 20,000 नाल्यार कितें एक अमाउंट सेट करूंक जाय त्याखे एका मनशा फाटल्यान तिची फॅमिली चलता 10-12,000 ती फॅमिली चलची ना फॅमिली मेंबराकूय तिचो आवय बापूय तो मळटा तो चेडो आवय वयटा तिची भयण कोण आख्खी फॅमिली तो मळटा एक फॅमिली चलोवपाक हो गव्हर्मेंटान आख्खो सेट करूंक जाय फाल्यां हे जो वर्मा शर्मा हे जो सगळे येवन जो घेवन बोल्ले फाल्यां आनी कांय वर्सान ती मेंबरूय जाता डायरेक्ट तुका म्हणटा MLA मिनिस्ट्री पासून तांकां मेळटली कित्याक तेंच्या कडेन पयसो आहा आयच्या हेटीन पयशान जर ते हे करूं शकता जाल्यार फाल्यां ते पयशान ती कितेंय करूं शकता खूब बऱ्या तरेन तांच्यांनी सांगलें की फाल्यां आयज म्हाका खूब बरें दिसलें की आमची पंचायत आहा पळय आमी युनायट आहात सातूय मेंबर आनी म्हाका फूल गॅरंटी आहा सरपंच म्हाजो फुडलो सरपंच दिपाली ही आमी शुअर आमी ताका ओपोज करतले आनी हांव स्पेशली थँक म्हणटा आमच्या जीत भाईक की ताणें आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी ताजो फूल सपोर्ट आसा तो आमच्या सदांच फाटल्यान आनी फुडें रावतलो म्हाका स्पेशली हांव थँक्यू पंचायतीक म्हणटा आनी जीत भाईक म्हणटा देव बरें करता बरी गजाल की तांची जी युनिटी आसा ती अशी उरल्या पुरो कारण असल्या जेन्ना गजाली जाता तेन्ना युनायटेड राव भरपूर गरजेचे आसता थँक्यू तुम्ही टायम दिलो म्हणून देव बरें करू थँक्यू